सुरवातेक आमी सगळीं उबी रावया. गायन घेवया U14 पेज 237. आयच्या दिसा संतोषान देवा बापाचे तुवे आमचे भयणी वाखांच्या एकठांय जाल्या पडबी नोमान तुका सर्वेस परा महिमा वैभव जासना नोमान तुका सर्वेस परा महिमा वैभव जासना तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयलां दिनवासनेच्या मनान आपल्या वाडदिसा समयार कॉस्मस फर्नांडीस. तशेंच आमी मागतां आपलो जी कोण वाडदीस समोरमतात हेरूय आमची भाव भयणां रॉजवल्ड, पिंटो, स्कायलर पचेको तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागतां. कितलींच आमची भाव भयणां जीं कोरोना व्हायरसाक लागून कश्टवतात, हॉस्पिटलांनी आसात, घरा कडेन होम क्वॉरंटायन्ड आसात, जायते त्रास तांकां सोसूंक पडटात. तांचे खातीर खेरीत भशेन आमी मागुया तांकां बेगीनच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण. तशेंच आमची जायतीं भाव भयणां हॉस्पिटलान आसात, हेरूय कसल्या दुयेंसाक लागून. आमचो भाव ऑल्विन डिकुन्या जो हॉस्पिटलान आसा ताचे खातीर आमी मागतां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी दोबाजीक परब समोरमतां. आमचे भयणी आंकवारी बाळका जेजूच्या भाग्यवंत तेरेजाची ही आमची भाग्यवंत जावन आसली एक व्हड सांत, एक व्हड भाग्यवंत, पूण तरी आसतना जावन आसली ती ल्हान. अ ग्रेट सेंट येट अ लिटल सेंट. तेका लागून आमी म्हणटा बाळका जेजूच्या भाग्यवंत तेरेजा द लिटल सेंट म्हूण ताका पेट नेम हो निक नेम आसा. आतां कित्याक लागून हो निक नेम? कित्याक तिणें विचून काडलें ल्हान जावंक. तिची तान जावन आसली ल्हानविकायेचें जिवीत जेवन एका भुरग्या परी जिवीत जेवन आपल्या बापा लागीं म्हणल्यार सर्गींच्या बापा लागीं मोगान नातें जोडूंक. आनी असलेंच नातें जोडूंक आमकांय आयज ही भाग्यवंत उलो मारता. तिचे भाशेन आमच्याय जिवितान आमी आमच्या सर्गींच्या बापा कडेन पापा म्हूण उलो मारून ताचे कडेन संबंद आमचो थिरावया. आनी जायते पावटी घडये आमी आमच्या सर्गींच्या बापा कडेन आमचो संबंद थिरावंक आमी पावूंक ना. आमी आमच्या सर्गींच्या बापाक आमचो पाय म्हूण आमी वळखून आमच्या जिवितान घेवंक ना. असलो हो संबंद आमी घोडे जोडूंक पावूंक ना. देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. महिमा देवाक उंच सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया. सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा, देवाचे शेळी, तूं संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आपणाचे किरकोलपण आनी असोक्ताय ओळखून आपणाचेर न्हय बगोर तुजेरूच सगलो विस्वास. त्या मनशांक तुज्या गोपान तूं माये मोगान घेताय. भाग्यवन तेरेजाक तुवें दाखयलोले खालतिकायेचे आनी भुरग्यापणाचे वाटेर आमकांय चलोवन व्हर. आनी अशें तुज्या सासणीक सुखाच्या गोपान पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरुजाल्या खुशाल जा, तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिच्या पासत संतोष बरीत जायात. तिचे दूख करतल्या सगळ्यांनो तिचे पासत खुशालकायेन मुरगटात. बुजवण दितोली तिची होड्डी चिनवून तुमी दादोशी जायात. आनी तिच्या बोल्लोल्या हड्ड्यांतले पिवन पिवन खुशी जायात. कित्याक सोरेस्पोर अशें म्हणटा, एके नदी परी हांव तिका शांती धाडटलो. आनी घोशघोशीत वांट्या वाळा परी राष्ट्रांची मोहिमा ती आपल्या हड्ड्यार सगळ्या बालांक उबारून व्हरतली. आनी आपले उटेन तांकां खेळयतली. आपल्या पुताक बुजवण दितोले आवय परी हांव तुका बुजवण दितलो. आनी जेरुजाल्या वरी तुका बुजवण मेळटली. हें पळोवन तुजें काळीज संतोशी जातलें. तुमची हाडां तोंडां वरी फुलतलीं. आनी सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकांक राखता म्हूण गमून येतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सगळीं म्हणया, सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्परा म्हज्या काळजान गोड म्हणल्यार ना. म्हज्या दोळ्यांनी वडविकेची आशाय ना. वडविकेचो रस्तो हांवें दवरलो ना. म्हजो हात पावना तसल्यो व्हड व्हड वस्तू हांव आशेना. जबाब, सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. म्हजें काळीज हांवें थंड आनी शांत करून दवरलां. जशें दूद सोडलोलें भुरगें आपल्या आवयच्या उचक्यार, तसल्यो सुपुल्ल्या भुरग्या सारकें जालां म्हजें काळीज. जबाब, सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव इस्रायला, आतां आनी सदांकाळ. जबाब, सर्वेस्परा तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ.
भागीवत पावलोन करीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनू, आतां आंकवारांची खबर करुया. ताचे विशीं सोम्यान म्हाका कांय हुकूम दिवंक ना, पूण त्याच सोम्याच्या काकलुतीन विश्वासी रावलोलो सेवक कसो म्हजें मत सांगता. आतांच्या काळाची अडचणी पासत जण एकल्यान आपूण आसा त्याच बेसार रावल्या बरें. तुका पोतीन आसा तर तिका सोडूं नाका, तुका पोतीन ना तर पोतीन घेवंक सोडूं नाका. पूण लग्न जाशी जाल्यार तुका पातक जायना, आनी एक आंकवार चेडूं लग्न जायत जाल्यार ताकाय पातक जायना. पूण लग्न जाल्ल्यांक आपल्या जिवितांत घास पडटली, तांतली तांकां निवारूंक म्हजी खुशी. भावा भयणीनू, हांव सांगूंक सोदतां तें हें: वेळ सोंपूंक पावला, देखून ह्या फुडें बायल आसलोली ती नासलोली परी जिवचें. रडटात तांणी रडो नासलोले परी सुखांत आसात तांणी सुखांत नासलोले परी. विकतें घेतात तांणी आपणा कडेन कांयच नासलोले परी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात तांणी त्यो खरेंच वापरतल्या परी जिवचें. कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नपयत जावन वेता. हुस्क्या मेकळी तुमी जियेतली म्हाका जाय. लग्न जावंक नासलोल्या दादल्याक सोम्याच्या वस्तूंचो हुस्को आसा. आपूण सोम्याक कसो मानवतलो ताचे विशीं ताका हुस्को. पूण लग्न जाल्ल्या दादल्याक संवसाराच्या वस्तूंचो हुस्को आसा. आपल्या बायलेक कसो आवडटलो हाचे विशीं ताका हुस्को. आनी असो तो आपणाचेच भितर दोशी ओडटा. तशेंच एका लग्न जावंक नासलोल्या बायलेक वो एके आंकवारीक सोम्यांचेच पडलां, कित्याक ती कुडीन आनी मनान पवीत जावंक वावुरता. पूण लग्न जाल्ल्या बायलेक हे संवसाराचें पडलां, कित्याक आपूण आपल्या पोतीक कशी मानवतली हाचो तिका हुस्को. फकत तुमच्या आदावाक सोगोत फावो ते परी जावचे खातीर आनी तुमी सगल्या काळजान सोम्याची भोक्ती करचे पासत हे वस्तू हांव तुमकां सांगतां. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. उद्काराक सगळीं उबी रावया. आमी गायन घेवया B8 पेज 24. Zoi sarves porak, zoi zoi, zoi sarves porak, zoi zoi, zoi sarves porak, zoi sarves porak, zoi sarves porak, zoi zoi. ही एक शाणी आंकवार सोम्याक जागृत रावलोली. जेजू आयलो तेन्ना ताची सोंगली संतोसान आंकवारींची वरात लग्न भितर ती गेली. Zoi Sarves porak, zoi zoi, zoi sarves porak, zoi zoi, Zoi sarves porak, zoi sarves porak, zoi sarves porak, zoi zoi. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somya. जेजूशी येवन शिसांनी विचारलें, स्वर्गा राज्यांत सगल्याहून व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांचे फुडल्यान ताका उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्या वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यांत तुमी भितर सरची नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यांत सगल्याहून व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्या कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार
तो म्हाका घेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ तो महान है. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज ही आमची भाग्यवंत बाळका जेजूची भाग्यवंत तेरेजा आमकां जावन आसा ल्हानविकायेची एक देख जावन आसा, अ मॉडल ऑफ ह्युमिलिटी. आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां ते भाशेन ही भाग्यवंत तिचे तान जावन आसली. शी हॅड अ थर्स्ट टू बी लिटल. एक भुरग्या परी ल्हान जावंक तिची जावन आसली एक तान. ही आतां भाग्यवंत बाळका जेजूची भाग्यवंत तेरेजा ती जावन आसा खेरीत भाशेन आमची पात्रोन मिसावांची, अ पेट्रनस ऑफ मिशन. तशेंच तिका नेमले हे आंकवारीक नेमली दोतोर इगोर्ज मातेची, द डॉक्टर ऑफ द चर्च. आनी हे परी तिचें जिवीत चड व्हड जायतीं वर्सां पासून ती जिवंक ना. चडशें तिचें जिवीत कॉन्वेंटांतूच. आनी ती जियेली टील दी एज ऑफ 24. आनी आमी जाणात ते भाशेन ही भाग्यवंत घोडे कॉन्वेंटांतूच भितर आसली, पूण तिचें मागणें, तिचो मोग बापा सोबे आनी तशेंच तिच्या विणवण्यान ज्यो मिलाग्री घडल्यो त्या वरवीं आख्ख्या संवसाराक ती पावली. शी रिच्ड आउट टू द होल वर्ल्ड आनी सगल्यांक तिणें देवाचो मोग परगटलो. तर हे भाशेन आमी पळयता ही भाग्यवंत जी कॉन्वेंटांतूच आसली ती पावली आख्ख्या संवसाराक. एकूच जाग्यार आसली ती आख्ख्या संवसाराक तिणें उजवाड फांकयलो. आमच्याय जिवितान ती जावन आसा असलीच एक देख. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां ते भाशेन देवाचो मोग एके आवय पयरी आमचे मुखार दवरलेलो आसा. गॉड्स लव एज अ मदर. एक आवय परी जे परी आपल्या भुरग्याक बाळगिता, सांबाळटा, मोगान ताचे कडेन संबंद दवरता, तसोच आमचो देव आमकां बाळगिता, आमकां सांबाळटा, आमकां बाळगितलो, सांबाळटलो अशें आमकां इसायास प्रवादी सांगता. तर हो देव जो जावन आसा आमची आवय, आमचो बापूय, असलोच हें नातें भाग्यवंत तेरेजान देवा कडेन जोडलें आनी आमकांय ती शिकयता असलेंच नातें जोडूंक. ती म्हणटाली सदां, आय वॉन्ट टू बी इन लव विथ आ मदर चर्च. इगोर्ज मात बसून आमी म्हणटा इगोर्ज माता. तर इगोजेक वो आमचे पवित्र सभेक बसून आपली आवय कशी ती लेखताली आनी ताच्या मोगान पडूंक ती सोदताली. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां ते भाशेन जेजू म्हणटा, एक भुरग्या परी ल्हान तर तूं जायनाय जाल्यार स्वर्गा राज्यांत तुका वांटो मेळचो ना. एक भुरगें ताका पळयल्यार हें भुरगें एकदमूच शांत, ल्हानवीक, खालतें, कसलेंच ताच्या मनान वायट चिंतना आसनात. कसलेंच ह्या भुरग्याच्या मनान कोणाचे आड कितें वायट चिंतूंक येना. इनोसेंट भुरगें, इनोसेन्स. आनी असलें हें इनोसेन्स आमकां जेजू आयज आपणावूंक आपयता. एक भुरग्याक तर आमी पळयल्यार ल्हानपणीतावन हें इनोसेन्स आसता. हें भुरगें विचून काडिना इनोसेंट जावंक, पूण जें इनोसेन्स आमचे मुखार जेजू दवरता, जेजू म्हणटा तें इनोसेन्स आमी विचून काडूंक जाय. आमी व्हडलीं, आमी जायते फावटी रॅशनलायज कोत्ता, चिंतता जायतें, पूण जेन्ना आमी चिंतता तेन्ना आमचें हें भुरग्यापणायलें इनोसेन्स उणें जायत वता. आनी असलें हें इनोसेन्स आपणावूंक आनी तें आमच्या स्वयंबाचे एक मुखेल भाग करूंक जेजू आमकां आपयता.
आनी तेन्ना भुरग्या परी आमी आमच्या बापाक, आमच्या सर्गींच्या बापाक आमी पापा म्हूण उलो मारूंक शकता. भाग्योन तेरेजा तिणें सर्गींच्या बापाक पापा म्हूण उद्गारताली ती. दाडा, पापा असलीं उतरां ताचीं. कित्याक तसलो तो संबंद आसलो तियेचो देवा कडेन. आमी जाणात एक भुरगें जोरी तर व्हड जावंक सोदता वो ग्रेटनस अणभवूंक सोदता जाल्यार तो आपल्या आवय बापायक पळयता. दे लूक अप टू देयर पेरंट्स. सो इफ देयर पेरंट्स आर ग्रेट पीपल, द चायल्ड टर्न्स आउट टू बी ग्रेट in thoughts, in deeds, in words and everything else. तर आवय बापूय तर व्हड, भुरगेंय जावंक पावता व्हड. एक भुरगें आपल्या आवय बापाय सोवें व्हडपण असलें आमी ती पळयता आनी ही आवय बापूय ताकाय तशेंच त्याच मापान मोग करतात. तेन्ना हें भुरगें मोगान वाडटा. दुसऱ्या उतरांनी बाळका जेजूची भाग्योन तेरेजा तिणें देवा कडेन असलो भुरग्या परी संबंद दवरलो. शी लव्ड हिम सो मच दॅट ही ऑल्सो लव्ड हर सो मच. दोगांय एकामेकाचो इतलो मोग करतालीं की हें संबंद तुटो नासलोलें संबंद. आनी ह्या मोगाक लागून आमकां कितल्योच संवसारांत मिलाग्री अणभवूंक मेळ्ळ्यात. ही भाग्यवंत जिवी आसतना तिचें जिवीत चड कांय मोलाचें नासलें. तिणें बरोवन दवरलेल्यो डायरीज, सम 11 बुक्स शी हॅड रिटन पर्सनल. आनी त्यो आसल्यो. जेन्ना तिची सुपिरियर जेन्ना तिका थोड्या वर्सांनी ती मेल्या उपरांत जेन्ना ती वाचता तेन्ना सगल्यांक ते आवडूंक लागले. एवरीवन स्टार्टेड लायकिंग दीज बुक्स, हर रायटिंग्स. They were printing in many thousands of copies. आनी उपरांत आमी पाप साहेबूय पळयता की ताचे जिवितान व्हड मिलाग्री ताचे मरणा वरवीं आमकां फावो जाल्यात. आनी म्हूण तो ताका भाग्यवंत म्हूण नेमता. तर हे भाशेन बाळका जेजूची भाग्यवंत तेरेजा जावन आसा आमकां एक देख. जावन आसा आमकां वाट दाखोवपी भुरग्या परी ल्हान जावंक. आमी आसांव तयार एका भुरग्या परी ल्हान जावंक. आमी आसांव तयार आमच्या सर्गींच्या बापाक पापा म्हणूंक. आमी आसांव तयार आमच्या जेजूच्या उतरां भाशेन व जेजूच्या उल्या भाशेन एका भुरग्या परी ल्हानविकायेन खालतिकायेचें जिवीत जियोंक. तर आयच्या दिसा हे भाग्यवंताच्या जिविताचेर नदर मारतना आमच्या दर एकल्याच्या जिविताचेर नदर मारुया. आमच्या खासगी जिवितान घरा कडेन, फामिलींत, आमच्या इस्कॉलांनी जंय आमी शिकोवपाक वेतात वा खंयच्याय आमी वावरा जाग्यार वावर कोत्ता थंयसर म्हजी वागणूक कसली जाता. डू आय बिहेव दो एन एडल्ट, डू आय बिहेव लायक अ चायल्ड विथ सिंप्लिसिटी, ह्युमिलिटी, वो हांव व्हडपण आनी प्रायड घेवन आसता काय? हो प्रश्न आमकां विचारुया. आनी आयच्या दिसा आयचे हे मिसाचे भेटेन भुरग्यां परी ल्हान जावंक आमकां दर एकल्याक कृपा आनी बळ बापाची आमी मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी पोरगोटुया. सोतमानता देवाक, सोर पोरवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे समवलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतात,
पातकाचे बोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. सगळे आमी बसूया. बेटोने वेळार आमी गायन घेवया C17 पेज 35. Goa barik holgyo undia sata jiva poso moja bawa boini wangna Jesu bito jivit moje misar betong zata muncha jiva unau pasun kore munchang soru जीवित सोडून कोशीन बाप्पा जेजू सोवे ममता तुका जीवित मोजे मनशांक सोडून जीवित सोडून कोशीन बाप्पा जेजू सोवे ममता तुका म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव कोणवाळ्या बापा, खालतिकायेचें विस्वासाचें आनी मोगाचें सर्व मनशांचे सोडवणे पासो तुका समर्पिले. भाग्योन तेरेजाच्या त्यागा जिवी तुका मानता तसलें बलिदान जालें. हेच तिचे सुगूण आमच्या काळजांनी वाडोय म्हूण आमी मागता. आनी आमचें जिवीत ह्या जेजूच्या बलिदानान मनशांचे सोडवणे पासो तुका भेटयता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्पकाळी आनी सोर्बताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. Povet, dolbaranco सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवा जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी एका ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सौम्या जेजू आमी उलोकता आनी एका जितले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस समोरमतात कॉस्मस फर्नांडीस, रोजवेल पिंटो, स्कायलर पचेको. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जीं आमची भाव भयणां हॉस्पिटलान आसात, कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्टवतात, तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता. आमचो भाव ऑल्विन डिकुन्या हॉस्पिटलान आसा, ताकाय बेगीनूच ताचे इन्फेक्शनांतलें ताका पेकोवणी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. अशें अंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवन जोजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलें प्रार्थन म्हणून आमच्या सर्गींच्या बापा लागीं आमचो संबंद आमी थिरावया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तारणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा,
सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मोकामोळान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्याचे जो क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडे न जावं, पण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू, जो आमकां आपयता भुरग्यां परी ल्हान जावंक. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D12 पेज 53. Kushal monan kalsa bogdin Korea pozon Korea jevon. Kushal monan kalsa bogdin Korea pozon Korea jevon. Ye tu Jesu amche moden zamka utodziwe. Zaboli danin wasneche Otmiak jevon godaiche. Ikon tuje amche orpon Bapak bawoy amche boso. Kushal monan kalsa bogdin Korea pozon Korea jevon. Kushal monan kalsa bogdin Korea pozon Korea jevon. ओत्मीक कुमन्यावचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे चरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you.
Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणा वरवीं भाग्यवन तेरेजाच्या काळजा वरी आमची काळजां तुज्या आनी आमच्या भाव भयणीच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस ओदीक पेटोय. आनी सगल्या मनशांक तुजे आनी तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताची ओळख दिवंक आमच्या बेसा पोरमणे वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. शेवटाचें गीत चलतना आमी कुम्यांव घेतल्या. चोथराय दवरची. हो कुम्यांव तुमी तुमचे हातीर घेवचो आनी मातशी तुमचे मास्क खाला काडून तुमी कुम्यांव घेवपाक येवची आनी वस्तू मातशी फाटीं दवरी नाकात. थंयसर कसले जावं तुमचो लेस वो कसले आनी कितें हातीन आसा तें घेवन येयात, कित्याक परतून जाग्यार वचूंक जायना. सँडल्स मोचे घालूनूच येयात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान भुरग्यां परी ल्हान जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. तुमकां सगल्यांक बाळका जेजूच्या भाग्यवन तेरेजाची कुशाल बरीत परब आवंडेता. तुकाय आवडेता. जेजूच्या सोपुल्या फुला बागेवर आमच्या खाला तुझेशी आमी येतेल्यो चलून तुझ्या पावला बागेवर तेरेजा सानाका देवो एक फूल फूल गुलाबाचे जे आमकां गरजेचे बागेवो तेरेजा सानाका आमकां देवो एक फूल फूल गुलाबाचे जे आमकां गरजेचे. Little flower of Jesus, a saint for our own day. Love, we will come to you to learn your little way. Dear saint, Teresa, do not turn away. Drop down just one little rose, the rose we need today. Dear saint, Teresa, do not turn away. Drop down just one